हॅलो आनी येवकार सगल्यांक टू अ न्यू व्हिडिओ. आयज हांव आनी म्हगे फ्रेंड वयता एक प्लेसीर जी ओपन जाता फकत पावसाक. मॉन्सून सिजनाकूय ही प्लेस ओपन जाता आनी इंटरनेटाचेर बरी फेमस आहा ही प्लेस. आनी तुमी जाणां आसतलीं, हे प्लेसीचें नांव जावन आसा खूप इन खुपींत खुपी खुपी आसनाय कळटा तुमकां कळ्ळें आसा आसा आनी हांवें सांगना खुपीन वयता हांव. आनीक थिंगा काफ्रियल तेमगेलो काफ्रियल पांव is very famous आनी रम काफ्रियलूय बीन मेळटा. प्रॉब्लम एक आहा, तुमी मातशें चोयलां आसतलें की ही कसो न्यू स्टायल गावो मुगेली स्टायल न्हू ही मुगेली. कितें जालें, हांव बरो हाड काटो मुगेलो आनी हिंगा लायल बीन कट की बाबा मातशें ट्रीम करतलो बरी स्टायल दिता म्हूण. तो पाड पडो ट्रिमर आहा तोच बंद पडो आनी मोडलो जालो म्हाका तो आतां. सो ही मातशें न्यू स्टायल जाल्या. मागीर आनी कितें अशी उरली थिंगा स्टायल ओदूय. आतां बार्बेरा बरें वयता पयलो आनी मागीर ह्या कुपीन बार्बेरा बरें वचोन मातशें सांगता, मातशें चोय रे मागीर कितें जालें तें. जालें जालें बरें तूं तोंडा भितर घालनाका. बरें बरें. आतां सयतलें वगैरा सयत आसता खंय आयक आमी आमी चोय चोय ना कितें रे तें. ओ शनली ओ. आयकिलें तेणें. ओ शनली. हांवें सांगिल्लें हांव मातशें लोकेशन मात म्हळ्यार ना ना आपूण कुछ आपणा कॉमन सेन्स बरें आहा. हांवें सांग मुगो बेगीन. ओपन कर, ओपन कर तू. कितें ओपन कर? हांव बरो ओपन करलें आपूण सांगता. तो हाडना तो तो सामकें यार येयलो ताका कितको थंय म्हण. 29 minutes, 29. 29 minutes कितें म्हणटा तुवें? 29 minutes. 29 minutes from here. थिंगाचें wrong दाखयता हांव दिता. So guys, हांव मोड मोड आमी पावताय आनी वयताय. तुमगे ब्लॉगाचे वयर चलता आनी ब्लॉगींग. कोणागे तोंड येता, कोणागे हेल्मेट येता, काय कोण कोण म्हटल्यार पिछा मातशें कितें कोताय बॅग बॅग फोडे. घराक सांगनासतना येयलेली न्हू व्हंकल न्हवरी आनी येयली आं आतां तुगे ब्लॉगाचेर. अरे म्हाका तेश कोन सांगिल्लें रे, कोणे प्रमोशनाक गेलो कोणे रे. She is my client, okay? Like, I am hosting her 21st birthday, so she calls me for something and then she tells me, बाय आपूण आनी आपणा हिरो घराक सांगनासतो येयल्ली, तो बर्थडे आपणा हें करपा आहा. पूण तुमी दाखयता सीन कितें चलत ती. हय, हांगा चोया कितलो ट्रेफीक, लायन आहा ती खबर ना. लायन. वय डूड, तूं मातशी. अरे बायक जाली काबार. अरे बायक घेवन वचपा जालें काबार लायन. काबार जालें? चोय. हिंगसान लूट स्टार्ट जाता ती भितर सोन आहा. सो आज मेट जालें हांव बरो खबर ना म्हाका. आनी येयल्याय सगळीं लोक हिंग बसून आहाय, थिंग बसून आहाय, सगळे कडेन लोक बसून आहाय हिंगा कसचें आहा. बट म्हाका दिसता ए उमी आहा देखून जायना मरे स्कूल चड आहा दिसना तुका लायनो त्यो हिंगा या घराचो पोट भरलेशें. केदो लायन रे बाबा, एका मरे तिगांनी रावया लायनी यो. म्हाका राती वचून म्हाका न्हीद पडपा ना आज पाड पडलें. आय तूं कितें कित्याक न्हीद पडपा जाय ताका? कितें कितें हांवें शनली फकाण करली मातशें चड. मरे चॉप करपा आसलें मरे हांव जायते दाखोवता जाल्यार बोंग म्हूण हांव रावता. जायना न्हू. जायना न्हू. आं. शुवर तूं मेळटा आमगे ऑर्डर आहा म्हणून? अरे. शुवर तूं? आनी येयला कितें? येयल्या हात. येयल्यार तूं म्हाका दोगांयनी पार्टी हांव एकूय रुपय ना. चल आं जालें जालें. शॅनलीन जालें म्हणलें हांवें म्हणलें. मागीर पर्स काड मरे. कितू कितू हाड रा. एल्टन व्हिडिओ ऑन आहा म्हूण तूं पयशे घेना म्हूण खबर आहा म्हाका. तेंच्याच खंय रेस्टॉरंटान ते माय आनी पाय दिवपाक तेजेच करता मरे. हांव ही ऑर्डर न्हू दिसत म्हाका. 480. एक हजार लायट. अरे पायशे दूर, पायशे दूर. ना पायशे. अरे पाय, अरे दूर तुका दूर. इल्लो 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 झरपी. इन्फ्लुएन्सर कोलॅब जाला. देसाय गोवन आसा. तू हाय. अरे केसो आसा रे बाबा तू गोट मरे ते लेटंटाचे फार पड मरे कित कमेंट रे तू पाडे कमेंट आखे चॅनला बरो येवन आनी एक बरें मरे शोर म्हळ्यार गाडी येतल्यो बरें तर कमेंट. बरें. तेगे टीम 9 लिगल कितें तरी सांगलें. Seven, seven seven legal people team. तृशांक हा. तुझा फर्स्ट तो चीफ एडवोकेट. तो इलिगल न्हू. तो हाफ तिकेट न्ही पळय मरे. अनंताराच्या मागीर the next downfall will be Goa's Got Latent. ना ना ना, बरें वयतलें म्हाका सदां देसी गोत ना आतां. सो आमी 2 चिकन काफ्रियाला कंटेनर गेल्ली आनी आमकां एक कंटेनर पळय 240. थिंगा लोक गेलमोटरी जायते कडेन बसून खातालो. कोण शेतां बसतालो, कोण जोरे सायडी बसतालो आनी कोण दोंगराचेर वयतालो. आनी आमी चिंतलें आमी दोंगरार या आनी बरो एक व्यू चोयन हें खाया म्हण आनी टेस्ट केसो आहा तो आतां मुखार तुमी चोयाय. म्हाका पयली कितें म्हणटा तेका ऑपॉर्चुनिटी मेळ्ळ्या अनबॉक्सिंग करपाची. कित्याक आमगे आनी एकलो ब्लॉगर आतां माईक थंय दाखय. पयलें एक क्लोजअप घे बरोसो. इतू आतां तेमी हायप आप करून तुला चोया आज पर्यंत बरो लागत जाल्यार. आनी समज बरो लागना शॅनली मारता आमकां पयलो पाव पळय केद्दे दिल तिचो एक घासा का बरोबर पाव. एक येदोसो चिकना पीस एक पिया घया. सगळें रावत तूं मदें मदें उलयनाका. थोडासा रोस सोडया. Ready, first part of the evening. Cheers. बरें आवडलो. जशें करून काफ्रियल लागता तशें करून आहा तें. बरें आहा ब्रो. येयाय तुमी येयाय. पेड रिव्यू न्हू हो, पेड रिव्यू न्हू. दाखय दाखय ते सगळ्याक कोण रे सगळी टेस्टा बरो आसना न्हू. हो व्लॉग मरे चेंज कर नाव चॅनल आनी एल्टनागे झगडी मरे. चोया गायस. पिया घे मुगो. अरे काय येल ना मरे हालयल दवरलें ना ती एल्टन बरीच. ना कोण आलो पासून हा न्हू. Normal, I am not a cafreal fan but we came to try. चल देख. आतां आमगे थर्ड पार्टनर ट्राय ट्राय करतलो. देख हांगा. हो बरो व्हडलो शेफ गायस. दी रे तेका दी. राव राव हांव पडत. कॅमेरा अशें खावपा रे. Hi hi hi, hello, what's up? येता तूं सदां. सदां येना हांव फोटो मारना. आमच्या आमच्या केन्ना केन्ना. फॅन मोमेंट गायज. आतां आमगेलो गोंयचो जेजू ट्राय करता. अरे चिकन. अरे हिंग चोय रे, म्हाका दाखय मरे. आम टू से कॅमेरा चोय रे. कॅमेरा ऑन हा. होय. बेस्ट हा सारकें. एक पयशे दिले दिसता म्हाका. कॅमेरा ऑन हा. ते गोवन फूड ब्लॉगरा मातशें उलयत मुगो सारको. नॉन गोवन. ना Goan. You mean to say yourself? I am not a food blogger. Jovan, what do you say? हा पास. ओडो वेळ कुठे कितें म्हणलें. थोडे. हे चेडे हांव केन्ना ब्लॉगिंग आपत ट्रस्ट कोणाक आया. ओडो व्हेरी गुड. आतां ओके खंय संवसारांत जेवण देखून काबार जायत बट चेडवांगे फोटोग्राफी केन्ना काबार जावपाना. चोयाय हॅप्पी चेडवां दोन फोटो काडपा मेळटा जाल्यार कास ताजें. आनी हांव म्हणटा बरो व्यूआ बरोबर आमी बसून आसलेली. आनी आतां टायम जालो 7. बरें हिंगा चील सारकें वेदर आनीक बरो बसून हिंगा बरो व्यू दिसती पडटा. आमी मातशें एक वर देखून बसल सर. म्हाका म्हाका सुद्दां time, oh my god, it's 7:10 already. So ती तेगे फोटो काडटाय, हांव हिंगा बसून आहा. तुमी येवपा जाय जाल्यार हिंगा येवपाक शकताय आनीक you can enjoy. एकली मातशें नाका, एकली येयल्यार तुमकां बेजार जातलें. कोणाकूय घेवन येयाय आनी हो व्यू कसो एन्जॉय कराय तुमी हिंगचोण. सो आतां आमी कोरया आमगे ब्लॉग काबार हिंगाच आनी see in the next vlog. Don't forget to like, subscribe and comment. आनीक म्हगेले 15,000 पावपाचे आहाय सबस्क्रायबर. बेगीनूच कराय तुमी. 300 सबस्क्रायबर उरलेले आज चोयलो तेदोना. सो बेगीन 300 सबस्क्रायबर कराय आनी 15,000 आमी सबस्क्रायबर अटेन करया. Okay, see in the next vlog. मेळया, bye bye, okay, good night.